Take it घेऊया I-32. तुझी पवित्रता सूर्यावरी फांगता दोरयावेन तुका ओगमान केलो देवा. बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुम्याच्या ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचे कृप तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. प्रितीच्या भाव भयणींनो, आयचो सेवा करून आमकां कितें कशें उगडास करता. संवसारांत जायत्यो वस्तू आमकां मेळटल्यो, पूण तातूंतल्यान देवाक आमी करचोली. देवाक विस्वासी रावतली, जायते तशें बरेपण आमी अनुभव पावतली. हे पवित्र सातोळ्यांत आमी आसा आनी ह्याय सातोळ्यांत कसलोच आमकां उलो परतून देवाशी येवंक, ताचें मन ओळखून घेवन ताका विस्वासी रावन ह्याच्या दिसान वाटोळे जेन्ना हें विस्वासीपण आमी अदीक पसरावन पावूंक आमकां कृपेन करून दिसा भेटेन मागया. आनी आमचे मागणे देवाक अशें करून सगळीं आमी फातकी ओळखून घेवन देवा लागीं एकामेका लागीं बोगसाणेन मागया. हांव फातकी आनी भाव भयणींनो, म्हजो सगळ्यांक चालून सांगता, मनान चिंतून चलून वायट आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे सगळ्यो घेवन सदांच सांगपाक बरी सगळ्या दुदाक आनी भोगतांक आनी मिंतां भाव भयणींनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना करता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां मोगसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावो. आमेन. सुम्याक काकूत कर, सुम्याक काकूत कर, क्रिस्ताक काकूत कर, क्रिस्ताक काकूत कर, सुम्याक काकूत कर. सुम्याक काकूत कर. प्रार्थया पगेपणान आमची खासगी मागणी देवा मुखार आमी दवरया. ही पिढीक लागून जायते चड कश्ट वतात तांचे कसत मागया. जी भायल्या देशांत आसात तांचे कसत मागया. सर्व पदवीदारा देवा, आमच्या मोगाळ बापा, आमचे खातीर पुरसाद म्हणून तुज्या पुतान सैतानाचें बळ मोडलें. तुजे गुणी जाणवायचे आनी मोगाचे ही येवजणी पासत आमी तुका दिवंक आसता आनी ताच्या सणता एक दीस आमकांय पुनर्जीवन कर म्हूण मागता. आमच्या सगळ्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो बरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याचे एकपणान जे राज चलयता सस्ताच्या सस्ता. आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्परा दोनयान म्हाका खऱ्या शिसाची जीप दिल्या. तोकलोल्यांक म्हज्या उतरान धीर दिवंक तोच म्हज्या तोंडान उतरां घालता. आपलो ताळो आयकूंक, खरो शीस कसो आपणाक चीत दिवंक दर सकाळीं तो म्हाका जागो करता. सर्वेस्परा दोनयान म्हजे कान उकोडल्यात. हांवें जाल्यार परतें बोळ करूंक ना, कोडसरून हांव वचूंक ना. म्हाका मारतल्यांक हांवें म्हजी पाट दाखयली. म्हजें काड पिसुट्टल्यांक म्हजे पोले दाखयले. म्हज्यो केण्ण्यो करताले आनी म्हजेर तिंपी उडयताले तेन्ना पर्यान हांवें म्हजें तोंड धांपूंक ना. सर्वेस्पर म्हज्या आदाराक येता. त्या पासत हांव बेमानाची पर्वा करिना. उज्याच्या फातरा भाशेन हांवें म्हजें तोंड करून दवरलां. हांव लोचयेक पडचो ना म्हूण हांव बरें जाणो. म्हाका न्हीद करून दिता तो हांगा लागींच आसा. कोण म्हजेर घाराणें करता जायत? हय जाल्यार
बरोबर नितीसोबे मुखार वचुया. कोण म्हजेर आड तक्रार करता जायत तर ताका म्हजेशी येवं दी. दोनी सर्वेस्पोर म्हज्या आदाराक येता. कोण म्हजेर खास्तीचें फर्मोण मारूंक फुडें सरतलो? देवाचें उतर हें: आमचो जबाब जातलो, तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. सगळीं म्हणुया, तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. तुजेच खातीर हांव केबाडां सोंसतां, तुजेच पासत लॉज भोगतां देवा. देखूनच जालां हांव म्हज्या भावा भयणी मोदें पोरको. म्हजे खाशा आवयच्या भुरग्यांक जालां परदेशी. तुज्या घोराचो मान राखचे आशेन लासता म्हजें काळीज. तुका केणटात तांच्यो केडण्यो म्हजेर पडटात. जबाब: तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. म्हजी कोण तरी दया करीत म्हूण रावतालो, पूण कोणूच ना जालो. कोण तरी म्हाका बुजवण दीत गाय म्हूण पळयतालो, पूण कोणूच ना जालो. उरफाटें खावंक ताणीं म्हाका वीख दिलें आनी म्हजे तांणीक म्हाका पिवंक दिलो शिरको. जबाब: तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. गायन करून देवाचें नांव वयर काडटलो, दिनवासनेच्या गितांनी ताका वाखाणटलो. हें पळोवन खालती मनशां संतोसतलीं. देवाक सोदतल्याचीं काळजां आनंदान जियेतलीं, कित्याक सर्वेस्पोर आयकता दुर्बळांची मागणी. सांकळींनी आसलोल्या आपल्या चाकरांक तो विसरना. जबाब: तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. उद्गार: नोमान तुका आमच्या राया, तूं एकलोच आमा पातक्यांची दया करताय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. मातेवा परमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. बारांतलो एकलो जुदास इस्कारियोत नांवाचो मुखेल याज्ञिकाशी गेलो. ताणें म्हळें, हांव ताका तुमच्या हातान घालीन जाल्यार तुमी म्हाका कितें दिशात? तांणी ताका रुपयाचे 30 नाणे मेजून दिले आनी तो दिसतावन ताका धरून दिवंक बरो सोयेक तो पळयोवन आसलो. फूग नासलेल्या उंडयाच्या पयल्या दिसा शीस जेजू लागीं विचारूंक लागले, तुजें पास्काचें जेवण खंय तयार केल्लें तुका जाय? आनी जेजून सांगलें, उमक्या मनशाक शारांत मेळूंक वचात आनी ताका म्हणात, गुरुजी अशें सांगता, म्हजो वेळ लागीं पावला. म्हज्या शिसां बरोबर तुज्या घरांत हांव पास्क करतां. जेजून ताका हुकूम दिल्लो तो शिसांनी पाळ्ळो आनी पास्क तयार केलें. सांज जातूच आपल्या 12 शिसां सांगाती तो जेवणाक बसलो. आनी ते जेवता खाता आसतना ताणें म्हळें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, तुमचे भितरलो एकलो म्हजो घात घेवचो आसा. ते जोबोर कोंतीबरीत जाले आनी एकलो म्हणूंक लागलो, सायबा हांव गायतो. ताणें असो पट्टीपाड केलो, म्हजे बरोबर ताटांत हात घाला, तो म्हजो घात घेतलो. मनशाचो पूत आपणा विशीं बरयल्लें आसा तें त्या प्रमाणें वेता खरो, पूण जो मनीस मनशाच्या पुताचो घात घेवंक वेता ताचें खोटा. जल्मुकूच नासलो जाल्यार त्या मनशाक अदीक बरें जातें. पूण ताचो घात घेतल्या जुदासान अशें म्हळें, गुरुजी हांव गायतो. जेजून ताका जाप दिली, तुवेंच सांगलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयच्या शुभ वर्तमानान जुदास जेजूचो घात घेता हाची खबर केल्या. जुदासाच्या जिविताचेर जर नियाळ करीत थोड्यो वस्तू आमकां मेळटात. जेजू बरोबर हेरां शिसां बरोबर तो जेजू बरोबर आसलो. जें कितें जेजू गुप्त आपल्या शिसांक शिकयतालो तें शिकतालो. ताचो इश्ट कसो आसलो, जेजूनच ताका विचून काडलेलो. आनी इतलें सगळें जाणा आसतना एक ताच्या काळजान आस येता पयशांची आनी तोच जेजूक विकता. दुसऱ्या उतरांनी जेजूचो घात घेता. आनी जेजू शेवटाक म्हणटा ते भाशेन,
जो मनीस मनशाच्या पुताचो घात घेवंक वेता ताचें कोटा जल्मूकूच नासलो जाल्यार त्या मनशाक उदीक बरें जातें. एके भाशेन जेजू शेणटा. आमच्या जिविताचेर तूं नदर घालीत जाल्यार असलेच खीण जायते फावट आमच्याय जिवितांत आयल्यात. हांवूय जुदासा भाशेन जालां काय हाचेर नियाळ करची गरज. एक बरोवपी म्हणटा ते भाशेन आयज गिरेस्तकाय म्हणल्यार न्हयच पयशे, पूण गिरेस्तकाय म्हणल्यार एक नांव जें म्हाका समाजांत मेळ्ळलें आसा तें. घोडे गिरेस्तकाय म्हणल्यार म्हाका व्हडपण जें मेळ्ळलें आसा तें. घोडे गिरेस्तकाय म्हणल्यार ज्या मनशाचो हांव मोग करतां तो जायत. घोडे गिरेस्तकाय म्हणल्यार जीं बाटां बेसां म्हज्यान म्हाका आसात तीं जायत. आनी भाशेन ह्यो संवसारी वस्तू जेन्ना जितल्यो वाडटात आनी चडटात तितली आमची आशा वाडटा आनी चडटा. आनी असल्या वेळार आमी देवाचोच घात घेवंक आमी फुडें सरता. आयचो शुभ वर्तमान आनी आयचो हो दीस खेरीत भाशेन आमकां उलो करता. जेजूच्या ह्या पास्कांच्या मिस्तेराचेर आमी नियाळ करतलीं. कशे भाशेन जेजू कश्टवतलो तातूंतलो भायर सरतलो आनी तातूंतल्यान कशी आमकां सोडवण मेळटा तें आमी नियाळटले. आयज पवित्र सातड्यांत आमी आसा तेन्ना आमकांय उलो आमचें जिवीत कसलें जालां काय, हेराशिसा भाशेन जाला वो जुदासा भाशेन जाला. सगलें आमी आयकलां, सगलें आमी केलां आनी तातूंतल्यान देवाचो घात घेता काय आयज आमकां उलो. एक बरी संदी ह्या कोरोना व्हायरसाक लागून आमकांय मेळ्ळ्या. जरी आमी घरांत भितर पडलेलीं आसा जाल्यार एक आमकां तावें जाला. ह्यो वस्तू आमकां गरजेच्यो न्हय, त्यो आमकां कित्याकूच उपकारना, पूण फकत देवा सरशीं तर वेतलीं आमकां समाधान मेळटलें. देवा सरशीं तर आमी वेतलीं आमकां कितें जाय तितलें आमकां मेळटलें. देवा सरशीं आमी रावतलीं जाल्यार ताचे बरेपणान आमी भरतलीं. हें लिसांव ह्या दिसांनी आमी शिकल्या. जाल्यार आयच्या मिसान वांटो घेता तेन्ना देवाचो घात घेवचे सुवातेर संवसारी वस्तू पयसावून आमी अदीक देवाच्या विस्वाशीपणान मिसळ जावंक आमकां सगल्यांक कृपेन भर म्हूण मिसा भेटींत मागुया. आमी गीत घेवया C14. देणी आमची भेटूंक गावता, आमची काळजां तातूंत घालता, आमची मनां तूं करपिता, स्वीकार कर म्हूण प्रार्थना मागता. गोवा उंडो आमचे सुख तूं सोरबेटोयता, बांदून घे म्हूण विनोद करता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा, जेजूच्या कश्टा मरणाचो गूट समोरून आमी तुका भेटयता ती देणी दयेन मानून घे. ह्या गुटांत आमकां मेळटा तो ताच्या कश्टा मरणाचो फळ आमचे भक्तिवंत जिणेंत दिसान दीस वाडोसो कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारांनी शास्त्रांचे देवा, सर्व काडयान सर्व ताई जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ताच्या जिवीत दितल्या मरणाचे आनी वैभवी पुनर्जिवंतपणाचे भोव पवित्र दीस लागीं पावले. सैतानाच्या गोरवाचेर ताणें जोईत व्हेलें आनी आमचें तारण ताणें केलें. ही वर्तीं घोडितां सोडवणीची आमी भक्तीन समोरमता ह्या दिसांनी. देखून जेजू वरवीं देवदूताचो दोलबार संतोशान बरोवन तुजे मुखार
निरंतरीन तुका वाकाणटा स्वर्गात. तांचे वाकाणीक आमचे ताळे मिळवून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उंचरगी तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय, उंचरगी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदिणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड, तुमचे पासत समर्पची. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचें पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. पयलो जबाब दिवन भारताचो गुट परगटुया. सुम्या जेजू, तुजें मरण आमी समरमता, तुजें पुनर्जिवंतपण आमी परगट्टा, तुज्या येण्याक आमी ओतरेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडमणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यन बाबा, फिलीप नेरी आमच्या गवडी बाबा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यात त्या आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या परजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार माये देवाचेर माये सांगती तिच्या पती भाग्यवन जुजे, भाग्यवन धरून दोता आनी सर्व काणी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर शासनाच्या सुखांत आमकां वांटोली. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता परबीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा, सर्व वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दिरी घेवन म्हणुया. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज सामकें येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां काडलीन पळोवंक नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता.
आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्य आसूं तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव मोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. जेजू तुजे बगर म्हाका ना जिवीत ना म्हाका बळ आनी ना म्हाका पदवी. ह्या वेळार सगळीं दोळे धांपून आमच्या काळजांत आनी आमच्या आत्म्यान आयिल्ल्या जेजून आमच्या सांगाता रावन आमकां तीर गोटायेन बोर म्हूण मागतना जेजू म्हाका तुजी गरज ह्या गिताचो दुलपद आमी गावया. तुझे बगर मागना जिवीत ना बळ जेजू आनी पदवी. तुझे बगर मागना जिवीत ना बळ जेजू आनी पदवी. मनशाचो पूत हेरांक आपले चाकरेक लावूंक न्हय बोगोर हेरांची चाकरी करूंक आनी सोमेस्तांचे सोडवणे पासून आपलो जीव दिवंक आयला. प्रार्थया. सर्व पदवीदार देवा आमच्या विस्वासी बापा आमी तुका समोर पिलां तें बलिदान तुज्या पुताचें मरण परगट करता.
ह्या ताच्या मरणा वरवीं तूं आमकां अमर जिवीत दिताय म्हूण आमी बावळतान सोत मानता. तें मोहिमेवंत अमर जिवीत पुनर्जिवंतपणांत आमकां मेळटलें म्हूण तीर बरोवसो दवरून ह्या दुखाच्या खोंडांत आमच्या क्रिस्ती आपोवण्या प्रमाणे दिरान चलूंक आमकां फावो कर. आमी मागता आमच्या सुमया जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान शांतीन तुमकां धाडटा. कोरोना व्हायरस पिडे खातीर मागणी. सर्व पदवीदारां आनी काकुत्सारा देवा तुज्या आख्खे रचनेचो तूं मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेक लागून कश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना करता. तें तूं कोनवळायेन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेसपिडा तुज्या हाताखाल हाड आनी तुजे पदवेन ती काडून उडय. हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनच पेकय आनी तांच्या घरच्यांक फावो तें बोड दिवन हे परिस्थितीन तांणी बरें थाराव घेवंक तांकां तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान भर. वैजाक नर्सिंग आनी हेर जीं ह्या पिडेवंतांची सेवा करतात तांकां तूं हे पिडेंतली राख आनी सांबाळ. आमच्या सरकारी वडिलांक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू आमच्या सुमया वरवीं. नोवेनांची मागणी. शाश्वत आदाराची माई पडे म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांयां लागीं हांव प्रार्थना तुका आनी तुजेर दवरता सगलो म्हजो विस्वास. हे काकुतीचे माई चुरचुरे कोर म्हजे. हांव आयकतां सगल्यांनी तुका पाचारलेली आसऱ्या आनी बरवांशा पातक्यांच्या. जा तर म्हजो आसरो आनी म्हजो बरवांसो. पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताचे उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो जियेता आनी आपल्याकूच पेटयता तुका तुजो सासणाचो चाकर कसो. हांव आशिर्वाद आनी आर्गां देवाक दितां. दिलो देखून म्हाका ताचे काकुतीन अविस्वास तुजे थंय. कात्री जशें हांव सोत मानतां म्हज्या सासणाच्या साल्वासावाची. खोटा जायते फावटी आदीं निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणो तुजे मजतीन हांव जैत व्हरतलो. हांव जाणो तूं म्हाका मजत दितली म्हूण. जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन पूण भियेतां पातकाचे ताळणेंत तुजो आदार मागोना जायन म्हूण आनी इबाडो म्हूण म्हजो आत्मो. हो तर वर्तवता उपकार जो मागता तुजे थंय आनी हांव प्रार्थून मागतां तुजे लागीं तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळूंक अदीक करून हेमखणाच्या चपक्याच्या वेळार. सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका हे माई आदार म्हाका दी. शाश्वत आदाराची माई निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. आमेन. पिडेवंतांक आशिर्वाद. शाश्वत आदाराचे माई नमान मरी कृपेन बोलले सर्व स्पोर्ट्स येता सा उस्त्रा मरे तू सदव आनी सदव सोपूत जेजू. शाश्वत आदाराचे माई नमान मरी कृपेन बोलले सर्व स्पोर्ट्स येता सा उस्त्रा मरे तू सदव आनी सदव सोपूत जेजू. शाश्वत आदाराचे माई नमान मरी कृपेन बोलले सर्व स्पोर्ट्स येता सा उस्त्रा मरे तू सदव आनी सदव सोपूत जेजू. भाग्यवती मारी आदार दी अदृश्टांक सांपडलेल्यांक मजत कर असोक्त काळजाच्यांक. माग परजे पासून जा शेरातीन देवाच्या मुणयेऱ्याची विनोद कर सगल्या देवांक भेटयलेल्या उस्तऱ्यां पासत
फावो कर तुजो आदार सगल्यांक जे मागता तुजो सासणाचो आलाशिरो. तुका केल्या आमचो आसरो ए सायबिणी. प्रार्थुया. येसुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मारेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक. तिच्या वचापाच्या उपकाराक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावन तिच्या मायपणाचो आलाशिरो बगूंक पावूंक सदांकाल फोड तुजे सोडवणेचो. तुजो जियेतान राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. पिडेवंतांक आशिर्वाद. प्रार्थुया. प्रार्थना तुका सुमिया देवा ह्या तुज्या चाकरांक फावो कर सदांच बगूंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी अनंतवन आदारान बागेवन सदांच आंकवार मरीच्या ती निवारूंक ह्या काळाची कोंतींतली आनी बगूंक पावूंक सासणाचें दादोसपण क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे मदें आसूं तुमकां राखूंक तुमचे विशीं तुमकां बाळगूंक तुमचेर मुखार वाट दाखोवंक तुमच्या फाटल्यान तुमची जतन करूंक तुमचेर वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक तुजो बापा आनी पवित्र आत्म्यान सांगाती जियेतान राजवट करता सासणाच्या सासणाक. शाश्वत आदाराच्या मायेच्या मागण्या वरवीं सौर पदवीदार देवाचे बेसांव बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे तुमचे वयर देवूं आनी सदांकाल तोगूं. शेवटाक गीत घेवया R39. तुझ्या हातांत म्हजो हात जेजू घालता तुका देखून विस्वासान जेजू दवरता वाट तुजी